A vehicle traveling from Goa towards Karnataka met with an accident on Kankona-Karwar highway after a cow suddenly stayed onto the road, forcing the driver to swerve and crash into the roadside wall. The incident has once again highlighted the danger of this narrow highway, which has witnessed repeated accidents. Locals and regular commuters have reiterated their long pending demand for widening the road into a four-lane highway, alleging that the government authorities are failing to take the issue seriously despite growing safety concerns. हायवे काणकोण टू कारवार नांव मोठे लक्षण कोटी हाका हायवे म्हणटात आनी ह्या हायवेचेर कितें जालां की सकाळ फुडें 3 एक एक्सिडेंट जाला. ताणें सांगलां की अकस्मात खंय मुखार गोरवां आयली आनी ताका लागून सायडीक घेतिल्ली पळय गाडी सायडीक मारल्या आनी ह्या गाडयेक बरोच माल लागला, तुमी पळोवपाक शकतात. आनी हे चिऱ्यांक मारून चिरोय सकयल पडल्यात. रस्त्या सायडीक डिस्टर्बन्स भरपूर प्रमाणात वाडिल्ल्यान एक मुखाल्यान गोरवां आयली की गाडी सायडीक वता आनी अशे अपघात घडटात. पूण आमची ऑथॉरिटी मात तशें लक्ष दिना. पूण बारीक कोणे गाडे बिडे जर घालत जाल्यार ते गाडी मातशी ते रोखडेच काडटात. पूण हे अशी डिस्टर्बन्स उरता किंवा रोड ल्हान आसात ते रस्ते रुंद करपाक ऑथॉरिटी सोदनाशिल्ल्यान लोकांनी नाराजी व्यक्त केल्या आनी लोक मागतात की जाता तितले बेगीन हे रस्ते रुंद करचे. हाका कितलेशे कोटी पास जाल्यात, पूण हे कोटी पास जाल्यात पूण कागदाचेर येतात, पेपराचेर येतात. पूण अक्षरशः हे पास जाल्ले पयशे रोड सुरू जायना आनी लोकांचे नाहक बळी वतात, नाजाल्यार लोकांच्यो गाडयो मारून अश्यो काबार जातात. हांचेर सरकारान जाता तितले बेगीन आनी PWDन विचार करचो अशें लोकांचो डिमांड आसा. काणकोण टू कारवार ही गाडी कर्नाटकाक वताली, गोंयच्यान कर्नाटका वताली आनी ताणें सांगलां की अकस्मात गोरवां आयिल्ल्या कारणान ही गाडी रायटाक घेवची पडली आनी ताची गाडी बरी डॅमेज जाल्या. आयज सांगतात की हो हायवे पास जाला, 4 लेन जाता म्हूण, पूण अजून 4 लेन जावपाचें नांव येना. प्रत्येक इलेक्शना टायमार सांगतात की रोड आसा तो 4 लेन करता म्हूण. जाता तितले बेगीन रोड 4 लेन करचो म्हूण लोक मागतात. कारण हांगा डे बाय डे एक्सिडेंट जायत रावतात, लोक मरत रावतात, लोकांच्यो गाडी डॅमेज जातात. पूण सरकाराक व्हडलेशें पडिल्लें ना काय कितें म्हूण लोकांनी प्रश्न केला. त्याच बरोबर लोक मागतात. आयज गोंयांत पळयलां तुमी दिसान दीस लोक मरतात आनी लोक मरपाचें प्रमाण मोठ्या प्रमाणान वाडिल्ल्यान जाता तितले बेगीन हो हायवे करचो म्हूण आतां पब्लीक डिमांड करतात. इन गोवा खातीर काणकोण.